amazing, you're amazing. You're a one of one. You shine brighter than the sun. Just look how far you've come. Don't forget how much you've overcome. You're so brave, don't you know it? Believe in you and just keep going. Never stop, just keep on going. You're so strong, don't you ever doubt it. You're amazing. Don't you get it? Can't you see it? It's time you claim it. You're so fierce, you're like a lion. But it's your heart that I admire. And you're stronger than any giant. But believe me, you're not done yet. You're like Ali, 'cause you're a fighter. You're like the sun, but you shine brighter. You never give up, you never quit. Don't doubt yourself, you can do it. You're amazing. Don't you get it? Can't you see it? Time you claim it. I want you to remember who you are. Remember when the times get hard. I want you to remember who you are. You're a superstar. Jumping, fields are made to run. Stars are made for counting and for wishes coming true. Sleep is made for dreaming, and I have dreams for you. May you never lose the wonder in your soul. May you always have a blanket for the cold. May the living light inside you be the compass as you go. May you always know you have my hand to hold.
the good Lord bless and keep you, fill you with His peace. His face will shine upon you, even as you sleep. Every day you're changing, sometimes I wish it wasn't true. Hearts are made for giving, I've given mine to you. May you never lose the wonder in your soul. May you always have a blanket for the cold. May the living light inside you be the compass as you go. May you always know you have my hands hold. May you always know you have my hands hold. Dev Boro Din Parmatta. Good afternoon. Energy Pavana, Anilishin Shoshar. Good afternoon. Hi. Hello. Namaskar. A baby is so gentle, so pure, the precious little angel to love and to cherish. Harika Kazari Zodiac, Devan Diunche, Misam, Besam, आणि वर्ते देणे जाऊन असा भुरग्याचे देणे आणि हे देणे राजेश आणि ग्लोरिया ह्या जोड्याक देवान फावो केला असता ती संतोष पावतात आणि कालच वलायल्या ह्या बाळा घेऊन ह्या विधी संकर्ती येत असताना आमकां जाता जाल्यार ओन्ली इफ इट इज पॉसिबल आमी इल्लीशी उबी रावया. खुशी दिसतात ती मम्मी आणि डॅडी जल्लो पिल्लो अनभोग राजेश आणि ग्लोरिया कशी दिसतात सुबेद असतात नाही देखून तांच्या संभ्रमात आम्ही संगी मेळूक आसा संगीताचे लार वळतले आणि आम्ही इल्लोसो राहुल्ले कडे इल्लेशे डान्स करया जायत की येस एवरीवन कम ऑन. बरें करून दायकन तुमची बहीण ग्लोरिया खाजर जावन लगभग 2 वर्सां जाली आणि 2 वर्सां जाता म्हणटा आसतना कुटुंबाची मलगडी सपनां इल्लीशी गुणगुण करून सुरू करतात आणि त्या टायमार ह्या जोड्यान गट्ट मौन केले आणि देवान तांच्या वयर आशिर्वादाचो शिवर वतला. कालच्या दिसा वंदेल फरगडीच्या देव टेंपलान वलायिल्ल्या ह्या बाळाक आशिर्वादाने नेटोवंक आणि तशेंच ताच्या वडिलांक उल्हास पाठोवंक हांगा जमिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक मनेस्त राजेश स्टीवन सुवारस आणि मनेस्तीन ग्लोरिया डॉयलिन लोबो हांच्या तर्फेन मोगासो मनासो गौरवाचो स्वागत हांव तुमकां पाठयतां. A hearty welcome to each and every
one of you present here for the cradling ceremony of the beautiful baby boy. इल्ले ताळयो आमी दिवया आमकांच आमी स्वागत म्हणया. कार्याक वेळार येवन पावल्यात मनादिक बाब फेलिक्स मोंतेरो जिप सेमिनरीचे आत्मिक डिरेक्टर ते जावन आसात. आदी फादर मुल्ले सांत जायत्यो ती सेवा तांणी दिल्या आनी कार्याक येवन पावल्या तांकां कुटुंबा तर्फेन हांव बरो स्वागत मागता. ताळयो आमी दिवया याजो बापाकी स्वागत म्हणया. संडमाच्या दिसा कुटुंबांतली मलगडी मस्त अभिमान पावतात आनी आजो आनी आजी आसात नांव आपयतना आजो आनी आजयेन उबे रावचे आनी आमी तांकां ताळयो दिवन तांकांय उल्हास पटोवचे. आजो आनी आजी मानेस विक्टर आनी मानेस्तेन फ्लोरेन लोबो तुशेंस आनी एक आजो आनी आजी मानेस्त चार्ल्स आनी मानेस्तेन लिली सुवारेस. संडमाच्यो ताळयो तांकांय आमी पाठोवया. मोदूर्न जेसन आनी वेनोलिया रॉड्रिगस हांगानात पूण तांचे तर्फेन तांची वडिलां वे बापायने मानेस्त विलियम आनी मानेस्तेन फिलोमिना लोबो आसात. तांकांय दोन ताळयो आमी दिवया. तर देबरें करून तुमकां मुखार कितें हांव ओडून तुमी ऑब्जर्व केल्यार बेबी म्हणटा बाळ म्हणटा पूण भुरग्याचें नांव मात्र हांवें सांगूना. कालवला गेल्ल्यांक नांव गोत्त आसा पूण म्हाकाय पुरो डिटेल धाडल्यात नांव मात्र धाडूना. नांव बारी सिक्रेट करून हांगा बरयलां आनी कॉल मी म्हणून बेबीचें नांव आतां रिवील करचो वेळ तर बाळाचें नांव कितें म्हणून पळोवंक आमकां आतुराय आसा आनी त्या देखून तुमचे लगे विनंती आसा बोथ ऑफ यू जाता जाल्यार जायना जाल्यार बसयेत. ओके. बाबाचें नांव कितें म्हणून आमी पळोवया ताळयांच्या आवाजान आमी सांगात आनी बाबा तांकां दिवया. आनी नांव कालें बाबाचें रोनन गॅलन. रोनन गॅलन. तर आमी घरा येतना वलाचो संभ्रम म्हणटा आसतना घरचीं विचारतात भुरग्याचें नांव कितें म्हणून आनी घरा येतना आमकां उडास आसना देखून इल्लीशी आमची मेमरी सडोवच्याक हांव रोनन म्हणटना तुमी सगळ्यांनी गॅलन म्हणचें हांव गॅलन म्हणटना तुमी रोनन म्हणचें. जायत गी? येस. रोनन गॅलन रोनन. देव बरें करून उडास असोच आसूं दी. बाळाचें नांव बारी सुबीत आसा रोनन गॅलन सुवारीस. कुटुंबाक ताका उरतें देणें कशें देवान फावो केलां तर कुटुंब सगळें संतुश्ट. तर मगोचिनो संभ्रमाच्या मागण्याची वेळ घडी आतां आमी आज ह्या बाळा पासून मागूंक आसा आनी आज बाळा खातीर आमी प्रत्येक रितीन मागतना आमचो उद्देश जावन आसा देवाची विंसणार आशिर्वादां ह्या बाळाचेर वळून दी आनी हे बाळ वाडून आसतना देवाच्या कृपेन वाडोवन दी आनी अपुरबायसो भुरगो जावन कुंडटेचो भुरगो जावन आमकां सगळ्यांकी खुशी करून दी. भलायकीवंत जावन दी चुरुक्क भुरगो जावन दी म्हण आमा समेस्त तांची आशा आनी त्या देखून वाड्याचो गुरकार आसा मानेस्त नॉयल डसोजा तुकाय मोगाचो स्वागत म्हणटा आसतना याजक बापाच्या हजरपणार गुरकाराच्या मुखेलपणार आतां आमी मागण्या वेदी चलयतल्या. मागण्या वेदीन जे कोण मुखेलपण घेता तांणी मुखार येवचें वांजेल वाचची बावडताचे प्रार्थना वाचची दयेकन मुखार या. आमी समेस्त उबी रावया मागण्या वेदीन भाग घेवया. नवी आमेन. आता आम्ही देवाचे उतर ऐकूया. जेजू स्नान घेता. तर जेजू जुआवलाकचे स्नान घेवचे खातीर गलिलियांतावन योर्दान न्हंय थडीक आयलो. पूण जुआवन ताका आडावंक पळयलें. हांवें तुज्या लागचें स्नान घेवचें आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं
देव खुशी व्हरता ते सकड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुंव आमकां भूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एका पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशांतल्यान एक ताळोय हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत, म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवला. देवाचें उतार हें. उबीच रावया देवाच्या उतराचेर मोट्टून याळ. 2 आयतारा पयले आमी जेजूच्या पवित्राचो संबंद चल्लो आनी आज वा काल हरण गेलन ताच्या पवित्राचो संभ्रम. जेजूक पवित्रान मेळ्ळो जाल्यार कितें घडली मात तुमी आयकलें. तें ताका थोडो आयकलो, हुमोचो मुगस पोत ताका तो आयका. आमचे मागणे जावन आसा हो भुरगो मोगास जावं दी, कुटुंब मोगास जावं दी. पवित्रान आमच्या सर्व संस्कारांक एक फावंडेशन बुन्याद. पवित्रानावरय आमी देवाची भुरगीं जावन आमकां क्रिस्तांव म्हणलें नांव मेळटा आनी आमी देवाची भुरगीं आनी जेजूचे मोगाचे भाव भयण जाता. आज वा काल रोणान गेलन देवाचो भुरगो जाला. देखून पयले सुवातेर आमी देवाक अर्घ दिवया. हे दोळस आमचे सांगले प्रमाणे ह्या कुटुंबाक, दोनूय कुटुंबाक, राजेश ग्लोरियाच्या कुटुंबाक संतोष, कुटुंबांत बाळ जल्माला, संतोष सोंपोवया. सुवातेर ह्या भुरग्या खातीर आमी मागणें अर्पिता. भुरगो वाडटा आसतना बऱ्या भलायकेंत, कुटुंबांत, कृपेंत आनी देवाच्या बेसांनी बरोवन दी. तशेंच आमी सगळ्यांचे मागण्या भुरग्याक पावोवन दी. तर आमी ह्या भुरग्याक बरें मागया. जेजूच्या पवित्रान म्हळ्यार ताका आयकलो ताळो ह्या भुरग्याक आयकोवन दी. हो भुरगो व्हड जाता आसतना बऱ्या शगुनांनी, बऱ्या भलायकेंत, बऱ्या मोगांत बुडोवन दी. ह्या भुरग्याच्या जतनांत ताच्या मम्मी डॅडीक, ताच्या दोनूय कुटुंबाक ती आदार जावन दीत. तर आमी आमची मागणी ह्या भुरग्याक समर्पिया. बावडती प्रार्थना. मोगाळा बापा, कालच्या दिसा पवित्रान घेतलेल्या रोनानाक तुज्या गोपान सांबाळ. शेगुनांनी ताका नेटय आनी तो वाडून येत आसतना तुज्या पुता जेजू लागशिल्ल्यान वळखूंक ताका फावो कर म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणें आयक. प्रितीवंत बापा, जशें तुजो पूत मोरये आनी जुजेच्या भक्तिवंत सावळेंत ल्हान व्हड जालो, तशेंच पवित्रान घेतले हे बाळचे ताचे आवय बापायचे जतनेकाल वाडो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. दयाळा बापा, रोनानाच्या पदोमोदोनीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे शिकोवणे आनी देखी वरवीं रोनान एक आदर्श क्रिस्तांव जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. काकुलदारा बापा, सर भुरग्यांनी तांच्या आवय बापाय विधेय जावन तुज्या पुता जेजू बरे कुडीन आनी जन्मायेन वाडूंक तूं तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. सर्गींच्या बापा, आमच्या सर कुटुंबांनी शांती समाधान रास करूंक आनी मोगाचें वातावरण सदां आसूं म्हूण तुजे लागीं मागता. बापा आमचे मागणें आयक. सर आमची मागणी समाधान घालून आमी म्हणया. आमच्या बापा, सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुटलेलीं बक्षितांव तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार.
सुम्याच्या बुडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आणि पवित्रात्म्या वरवीं गर्भे सांभाळली. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फाळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये दचमे अनंत बपियां खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी रामेन. आपले सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय साव. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फाळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये दचमे अनंत बपियां खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी रामेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आणि आमच्या मदेंची येलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फाळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये दचमे अनंत बपियां खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी रामेन. भगवंती देवाची माया आमा बसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर मागया हे सुम्या वडीचे स्वेरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आनी जगल्या त्याच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जेवणपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस करणे आनी वतपण आमी मागता. महिमा बापाक आनी पिताक आनी पवित्र जो स्वाधीन तो सातान स्तान सर्वतामेन. महिमा बापाक आनी पिताक आनी पवित्र जो स्वाधीन तो सातान स्तान सर्वतामेन. महिमा बापाक आनी पिताक आनी पवित्र जो स्वाधीन तो सातान स्तान सर्वतामेन. देवा गेल्या बडव्या म्हजे रत्न्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिलाय तुजे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका रात सांबाळ सगळी आमेन. सस्नाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधान तो विशय घेवन दी आमेन. आमेन. भाग्यवन कुटुंबां बेसांव आमचेर घाल सोलोमच्या कामी देवाचे कुशें घाल शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काड जेजू तूं आमचो राय मरिये तूं आमची माय सुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची सजाय. मोगाळ पुत्रा सवें ओंकार मरिये आशिर्वाद दी आमकां. भगवन पुरुषाचे कृपे नियर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. जराल बेसांव आमच्या याजक बापान सोलोनवरीचे अशें म्हजी विनाती. सरस्पर तुमचे सवय असो. आमचो उजो हात या भुरग्याच्या दिवशीन उरया आनी भुरग्याचे बेसांव मागया. सर पदवेदा देव बाप पोत आनी पवित्र आत्मा हे भुरग्याचेर बेसांव घालू. आमेन. देव बरें करूं. समेस्तांनी आपली बसका स्वीकार करची. अप्रभूची मागणी सलून वेल्ल्या वडे सुगुरकार मनेस नाल्ड सोजा आणि ताका सांगात दिल्ल्या कुटुंबाच्या मोगाच्या वाड्याच्या सगळ्यांकी देव बरें करूं. तशेंच अपुरबायचो नियाळ दिवन चराल बेसांव सलून वेल्ल्या मनादीक बाप फेलिक्स मोंतेरो तुमकांय देव बरें करूं. तर आता बाळाचेर बेसांवाचो शिवर वचचो वेळ. हे दोळीस कार्याक आयिल्ली सगळां चडावतो हांगा बेसांव दिवन फोटो काडन जाली. मस्त मलगडी म्हाका पळोवंक मेळ्ळी. तरी पूण कुटुंबांतली दायज आनी ह्या भुरग्याक वर्ते म्हणून लेखची आसात मोगाची आजो आनी आजी. देखून लक्षिल्ल्या कुटुंबाचे बेसांव आमी हांगा सलून व्हरता. आजो आनी आजी मानेस्त विक्टर आणि मानेस्तीन फ्लोरेन लोबो तशेंच मानेस्त चार्ल्स आणि मानेस्तीन लिली सुवारेस तुम्ही बाळाक बेसांव घेवच्या मुखार येवचे. तुम्ही सकळी जाता पयले खंयच्या आजयेक मस्त वेळ धरूंक जाता पळय त्या आजयेन पयले बेसांव दिवचे आनी भुरग्याक तिच्या हातान काण घेवचे. बारी हुशार आसा आजी. वय पयले बेसांव दिला तू कणकी अंकल बेसांव दी. आता आजयेन काण घेवचे.
तिका बारी खुशी जाल्या कितलो वेळी काण घेता न्ही गे आनी पदां गाणां काणयो पुरो सुरू जातात आतां सुरू जाल्यात गे वेळ आवय बापायच्या बेसांवाचो तुमी तुमच्या बाळाक बेसांव दिवचें Tudurno ani modurno manest Jason ani manesten Venolia Rodriguez tanchi besawa tanga karyak hazır asli tanchi papa mammi asat manest William ani manesten Philomena Lobo आजच्या वडिलांच्या बेसावान कवळ्याच्या कॅन्सरलेच्या रुपयान बमियेन निदे बळा वदिरसले सगळ्यांनी इल्लेशे पाळणे दलन भुरग्याक पाळण्याचो पयलो अनुभव आनी संतोष सोडोवचो आजी रेडी जाल्या पयलीं आमी पवित्रत्व म्हणया मागीर माईक तुमकां दिता ओके सर्गीता उजवाडाचे तुझे संभ्रमाच्यो गप्प ताळयो तुम्ही दिवच्यो आणि तुमची बसका स्वीकार करची देव बरें करो जेसु बाळगाक केळोया जयो सोंपी काढूया आलो रे बाळक न्हिदोया न्हिदल्या बाळका तुका कोणे जागोलो कुरु कुरु गाना शेळ्यो गेलो राना मोरयेच्या नंदना बाळ निदला कुरु कुरु गाना शेळ्यो गेलो राना मोरयेच्या नंदना बाळ निदला सेयो म्हज्या बाळा सेयो करूया आनी फुल्ल्यान देवून सोंपी काडूया पळणे दिले आबान व्हडा मोगान श्रृंगारले भोशेन सोबीत रंगान ताचे वयर शेणये अग्मीत भक्तीचे बळकाक ताच्या दावंडायले सैल हुस्क्याचे कोपलार काडून गुर्तू कुसासो आनी फुल्लान देवून उमो मोगासो सात सारके सुंदर मुझे बंगार मुझे जिने श्रृंगार सृष्टी सागोर आगो बाये जळारी दावनो ये बायर बाळ मुसो निदला नाका पिरपिरी गुरु गुरु गाना शेळ्यो गेलो राना मोरयेच्या नंदना बाळ निदला अपूर्बायन गाणा गायलेल्या कुटुंबाच्यान सगळ्यांकी देव बरें करूं पाळणे लुटूंक मस्त भुरगीं आयली पाळणे लुटूंक आयिल्ल्या भुरग्यांक आज मागीर डेझर्ट्सांत आईस्क्रीमा वट्टूक लाडू आसात तुमकां 2 लाडू जायत गे Congratulations and jubilation.
I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart, congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. But since tonight you said you wouldn't live without, राजेश्वरी ग्लोरिया तुम्ही एकामेका पावूंक आसा. you wanted to stay. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations. So this is the first happy moment celebrating cake together. आणि मुखार निवृत्त जावन आसा तरी पूण ती वगत बसना. मस्त ऍक्टिव्हिटीज आसात तिचे इगर्जेन ती ऍक्टिव्ह, समाजेन ती ऍक्टिव्ह आनी भुरगीं म्हळ्यार तिका मस्त मोग. आनी तिका हांवें आनीकय लागशिल्ल्यान सांगचें तर रोननाची मोगाची आजी ती आतां मुखार येता आमा समेस्तां तर्फेन ह्या जोड्याक आनी आयच्या संभ्रमाचे उल्हास कुटुंबाच्यान ती पाठयता. संक्षिप्त रितीनं म्हजी वळख करून दिल्या MC वियोलाक देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्यान देव बरो दनपार तुमकां समेस्तांक मागता. ನಾವೇ ಮಕ್ಕಳು, ನಮಗೆ ಯಾಕೆ ಮಕ್ಕಳು ಮುಂಚೆ आतांच्या कालार या काजारी जोड्याच्या ह्या काळार प्रत्येक जावन भुरगीं लग्न बांद घट करतात म्हणल्यार मतीन दवरून आपणाक आवय बापूय जावचे बाग देवान फावो केल्ल्याक संतोशान उपकारी मनान अर्गां पाठोव मुखार सरल्यांत आज रोणान गेलो नाचे आवय बापूय राजेश आनी ग्लोरिया. पयल्यान पयलें तांकां हांव उल्हास पाठयतां. काजारी जोड्याक भुरगीं जाल्ल्या वेळार काजारी जिवीत संपूर्ण एक पावता म्हणल्यार मतीन दवरना. भुरगें देवाचें देणें आनी हें देणें देवा तावन घेवंक तांणी उदार म्हण दाखयल्ल्या तांकां हांगासर हजर आशिल्ल्या समेस्तां तर्फेन तुमकां अभिनंदन. कालच्या दिसा 26 तारखेर पवित्र स्नानाच्या साक्रामेंता वरवीं कुटुंबाक तशें आमच्या पवित्र सभेक एक नवो संदो मेळ्ळा. आज ताच्या आवय बापायक दोडो संभ्रम. एक पवित्र स्नाना वरवीं ताका नांव दवरलां आनी एक पाळण्यान दवरचें कार्य. देवाच्या आशिर्वादाकाल कुटाम बांदून हाडची व्हडली जबाबदारी तांणी आज घेतल्या. त्या देखून ती आज संतोशान आसात. तांची तोंडां आज परजळटात. आज पवित्र सभेंत पयण सुरू केल्ल्या ह्या धाकटुल्या सांद्याक स्वागत करणं हें सगळें कार्य आमी आज चलोवन व्हरता. हें बाळ देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप, देवाच्या हजरपणाचो आनी आवय बापायच्या मोगाचो संकेत जावन आसा. कीर्तन 123 म्हणटा भुरगीं देवाचें देणें आनी देवान दिल्यार मात्र आमकां भुरगीं. आमकां क्रिस्तांवांक 2 जल्मा दिवस काय. एक आवयच्या गर्भातावन ह्या संवसाराक आयिल्लो, दुसरो पवित्र स्नाना वरवीं पवित्र सभेक नवो संदो जाल्लो. पवित्र स्नाना वरवीं ताका एक आयडेंटिटी मेळ्ळ्या. येदोळ आमी ताका बाबा बाळा म्हूण आपयताले हांव, पूण
आमकां सांजेर ना आमी रोणान गेलान म्हणना आपयता. आज तो व्यक्तित्व घेवन एक पर्टिक्युलर नांव घेवन आमच्या कुटुंबाचो सांदो जाला. ताका आज न्हू रोणान गेल्यान म्हणल्यार नांवान आपयता. आनी एक रितीन संतोश म्हळ्यार आज ताका पाळण्यान दवरला. पाळणें जावन आसा एका भुरग्याक एका तराचें प्रोटेक्शन, जतनेचें. देवाचो मोग, आवय बापायचो मोग अनुभव करचो तो जागो. आज हें ल्हानशें बाळ कुटुंबांत देवाच्या हजरपणाचें आनी मोगाचें प्रतिरूप जावन आसता. भुरगें वाऱ्यार वाडना, भुरग्याक फोव तो मोग दिवंक आसा, फोव ती जतन करूंक आसा आनी फोव तो वेळी दिवचोय चड गरजेचो. मोगाच्या राजेश आनी ग्लोरिया, आसतना तुमची जबाबदारी व्हरते. जबाबदारेवंत आवय बापाय जावन तुमी आसतना जिवंक आसा. आतांच्या भुरग्यांनी आयकोनचें उणें, ऑब्जर्व करचें चड आनी तुमकां पळोवन शिकचें चड. तुमचें जिवीत मागण्याचें, देवास्पणाचें तें मुंदारसून वचचें. ल्हानपण आसतानूच क्रिस्ती शिक्षण आनी क्रिस्ती मौल्यांनी ताका वाडया. कुटुंबांत तुमचें उलोवणें, तुमी जिवची ती जिणी, करची ती तुमी कामां हर एक तुमच्या बाळाक आदर्श जावन दीत. वायट करतना सारकी वाट दाखोवन बरें करतना बरो प्रोत्साह दिया. जेजू आनी मोरये बरे कालतेपणाचो आरसो जावन सदांच देवाचो ताळो आयकोन देवाचो भुरगो जावन तुमच्या कुटुंबांत मोगान तो वाडोवन दी. ताचे थंय बरें शिकून वडिलांक दिवचो मान आनी आत्मविश्वास ताचे थंय रुता करची व्हरची जबाबदारी तुमकां आसा. हो बाळ ताच्या आवय बापायक आनी कुटुंबाक मोगाचो जावन वाडोवन दी. भगवन कुटुंबाच्या सवळेंत वाडोवन जेजू बरी जानवायेन आनी प्रायेन वाडोवन दी. भगवन कुटुंबाची दराळ आशिर्वादां ह्या कुटुंबांत वाळोवन दीत म्हूण आज आमी सर्वां ह्या कुटुंबा खातीर मागया. देव बरें करूं. संक्षिप्त उतरांची अपूर्वयाची उतरां आनी तिणें जायपुरती आशिर्वादां मागल्यांत कुटुंबातर्फेन ह्या जोड्या उल्हास पटेला मात्र न्ही, फर्स्ट टायम आवय बापाय जाल्ल्या तांकां स्तुभूत बाळे सांगल्या. ग्लोरियाचे आकय जावन आसल्या जुलियाना बाय तुमकां समेज तांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आनी मुटलो वेळ आमकां बसून इल्लेशें बोर जाल्लें तर आयचे संभ्रमाचे स्टार्टर्स आनी सॉफ्ट ड्रिंक आतां आरएन केटरर्स आमचे मदें गात हाडून येतात. मोगान आमी ते स्विकार करचे. with you every
सोनल सल्टाना हांव 7th स्टँडर्ड. ऑल सल्डाना सिस्टर्स की तुम्ही हां ओके. वय कळलं म्हाका. सो दे आर ऑल सेट टू परफॉर्म वंडरफुल डान्स परफॉर्मन्स. आमी तांचे बँड वाजता बँडार वाळटा संगीत सोवालो मौन दलता काळजांत भरता मोगास उमाळो. बँड वाजता बँडार वाळटा संगीत सोवालो मौन दलता काळजांत भरता मोगास उमाळो. नाच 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 आमी नाचोया काळजाची दारां उसोवया मोगाच्या दगीन लासोया जायव आमी नाचोया जायव आमी नाचोया. नाचताय तर म्हज्या वेंगेंत नाच म्हज्या मोगा हसताय तर म्हाका पळोवन हास म्हज्या मोगा. అస్తమానం నీలోకమే నామై మరపు చితనైతే నువ్వే నన్నా నాన్నెత్తర కులాసా నీ కలలకి చేసా నీకోసం వయసు వాకిలి కాసా నా అసలు పోగేసా నీ గుండెకు అచ్చేసా నీ రకకు రంగం సిద్ధం చేసా ఎందుకు పుట్టిందో పుట్టింది మౌనమంటే ముచ్చట పుట్టింది పుడతాని నీ పిచ్చి పట్టింది నీ పేరు పెట్టింది వయ్యారం ఓడి కట్టింది గోరింట పెట్టింది సామికి ముక్కులు కట్టింది చుట్టమల్లే చుట్టేస్తాంది చుట్టేస్తాంది చుట్టమల్లే చుట్టేస్తాంది రరరే आशिकों में जिसका टाइटल टाइटैनिक ओ आशिकों में जिसका टाइटल टाइटैनिक मुआ किनारा दिखा कर डुबा दे गया झल्ला मेरा आशिक झल्ला बल्ला मेरा बलमा झल्ला बल्ला मेरा झल्ला बल्ला बल्ला तुझे काल सोबीत हे काट सोबीत बोलून सले रावतीत नीट तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल दिताना माते रेगला कण्ण निन्ना मित बायम्मा बायम्मा put your hands up in the air and dance ma बायम्मा बायम्मा तुनसु मुझे बायला बायम्मा छोटे छोटे तमाशे जैसे पानी बताशे हाथों से ना जाने दे
हले हले झरोके चल खोले खुशी के थोड़ी हवा तो आने दे दबे दबे पाँव जरा चले आओ ये पल मिलेंगे कहाँ ये जिंदगी है और क्या एक चुटकुला हंस दे जरा खफा खफा क्यों है तू छोटे छोटे तमाशे जैसे पानी बताशे हाथों से ना जाने दे हौले हौले झरोके चल खोले खुशी के थोड़ी हवा तो आने दे रततता दॅट वॉज लवली. बरें जालें. कशें जालें? म्हाका मात बरें जालें गे. तुमकां कशें जालें? बरें जालें. बरें कन्न नासल्यात न्ही गे. आतां तुमचो डाडा कोण तो गे? न्ही आता हांवें काल विचारलें म्हळ्यार वडोल तुमी सांगलें न्ही बापा एकत म्हणून देखून तांचें इन्स्पिरेशन तुमी काणयेचें. ओके ओके वॉट एवर इट इज. कटमान तो भुरगीं मस्त जायचे न्ही गे. काले म्हणटात मालगडी कटमान मस्त भुरगीं जायचे कित्याक म्हळ्यार व्हड जाल्या उपरांत मागीर आमकां खुशी जाता तांकां पळयतना. ल्हान आसतना कश्ट जाल्यार तुमची मलगडी घट्ट आसात भुरग्यांक वागोवंक सांबाळूंक तुमकां मोटिवेशन दितात. सो यू डोंट हॅव टू वरी. तुमी घट्ट मान केल्यार जालें. ऑल रायट. आतां I'll have one game. एक खेळ स्पॉट गेम. आणि हो स्पॉट गेम काले म्हळ्यार पयले हांवें विचारल्या सवालाक करेक्ट जाप कोण दिता ताका प्राइज. whoever gives me the right answer first is the winner. सवाल अशें आसा. बाळाचें नांव कितें? तुम्ही परतून तेंच पळयतात. आतां विचारलां गे म्हणून वडोल सांगलें. भुरग्याचें नांव कितें? रोनन गॅलन. ओके. आतां भुरग्याचें फूल नांव रोनन गॅलन सुवारस. समाने ओके. बाबा नांवान मात्र रोनन गॅलन सुवारस ह्या नांवांत वट्टूक कितली अक्षर दिता ताका प्राइज. दा दा फुल नेम 17 15 16 13 तेणे 18 I'm coming that side. 16 17 जाप 16 जाप आयल्या. 16 ओके. आता मम्मी कडे सारया. खंय गेली ती? डाडा कडे सारया. कितली? 16 समा सुवारस. ओके. 17 ने हांवें लायक केला. 17 जाले. ओके. 17 इज द रायट आन्सर. समाने अनाउंस करता प्राइज. समाने 17 इज द रायट आन्सर. एंड पयले सांगली मिसेस शांती सल्डाना आयचे प्राइज तिका फावो जाता. तुमकां गुप्त असली खंयची दाम असल्यांची नांवां पळय तुमी मोबायलार टायप करा. तुमकां गुप्त असल्या खंयच्याय दाम असल्यांची नांवां तुमी टायप करा. सगळ्यांकडे मोबायल आसात न्ही आतां. या इंग्लिशांत ती जाता, कोंकणींत ती जाता, खंयच्यान ती जाता. टायप केल्यार जालें. दाम असल्यांची नांवां. कोण विनर जाता पळोवया. बरी इल्यार जाता पेनांनी. जालें गी. दाम असल्यांची नांवां. तुमकां टायम दिता. दाम असल्यांची नांवां टायप करूंक 1 मिनट दिता. यू कॅन टेक युअर टायम.
ನಿಮ್ಗಾಗಿ ಒಂದು जास्ती 10 साको ओनली 10 तुमकां कोणाक सेंड करीत ती मेसेज तुमच्या क्लोज्ड वन्सांक सेंड करूंक जाय जाल्यार मागीर एडिट करूंक ना ती मेसेज तुमकां सेंड करीत सेंड ಮಾಡ್ಬೋದು ಆದ್ರೆ ಎಡಿಟ್ ಮತ್ತೆ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ಗೇಮ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆದ ನಂತರ ಎಡಿಟ್ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ಶಲ್ ಐ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಯ್ತಾ झालं आता गेम काले म्हणून सांगता नंबर तुमच्या टिकेटी आसा जाल्यार तुम्ही आउट तशें ओके हांवें आपयली मासली तुम्ही टाईप केल्यार तुम्ही आउट ಕಳ್ಳೆನೆ ನಾನು ಹೇಳಿದ ಮೀನಿನ ಹೆಸರು ನೀವು ಟೈಪ್ ಮಾಡಿದಿರಾದ್ರೆ ನೀವು ಔಟ್ ಯು ಆರ್ ನಾಟ್ ಕ್ವಾಲಿಫೈಡ್ ಫಾರ್ ದ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ರೌಂಡ್ ಓಕೆ ಶಲ್ ಐ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ तुमका सी फूड बरेयत सी फूड्स ऍड ಮಾಡ್ಬೋದು ओके आता फर्स्ट तारले कितल्या जणांनी तारले टाइप केल्यात तारले तारले ओके तुम्ही पूर्ण आउट ओके आउट नेक्स्ट भारी हुशार ओके नेक्स्ट नेक्स्ट ट्रायल ना ना ओके नेक्स्ट किंगफिश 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 म्हळ्यार काले इसोण ने इसोण किंगफिश म्हळ्यार इसोण इसोण कोणे टाइप केल्या इसोण ಗ್ಲೋಬಲ್ ಬಿಸಿನೆಸ್ ಕಾನ್ಕ್ಲೇವ್ ಔಟ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸುಂಟ ಪ್ರಾನ್ಸ್ ಪ್ರಾನ್ಸ್ ಯಾರು ಟೈಪ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಎಟ್ಟಿ ಪ್ರಾನ್ಸ್ ಭೂತಾಯಿ ಆಯ್ತು अंजल आयतो ಈಗ ಎಟ್ಟಿ कोणे टाइप केला तुम्ही काही टाइपच करून मागितले ओके नेक्स्ट सांदाळे सांदाळे कोणे टाइप केला सांदाळे काले म्हणजे कन्नडान अडेमीन अडेमीन टाइप ಮಾಡಿದಿರಾದ್ರೆ ಔಟ್ कितली जण उरली पड्या कितली जण उरली टाइप करू ना ओके समर ते आसात ओके आता कुबे कुबे कोणे टाइप केल्यात कुबे तुमच्या पैकी आता उरली कोण स्टेजीक या पड्या द पीपल हू आर लेफ्ट आउट प्लीज कम टू द स्टेज कोण उरली ना ओके कितली जण आसात 5 1 2 3 4 5 झाले ने 5 जण आणि कोणी असत ना ओके ओनली 5 म्हणजे बोंडास बोंडास काही बोंडास कोणे केला आणि ते गावडली आम्ही तू सांगताय गे दी अंगी चान्स सांगतर सांगतर बघा आवडली आणि एकल्या प्राइस दिया सांग मुरुमीन मुरुमीन ना लेपो एर्लियो क्रॅब ना मॉडर्न फिश कली असल्या टाइप करते ती मुर्गी सांगा टूना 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 टाइप केलांगी ना बांगडे ओके बल्चड के शार्क डॉल्फिन ना आणि दुसरीत मसले टाइप केलं काले कॅट फिश सांगतारा झाले ने कॅट फिश नांगी झालेंगी शोटो तिगोर तिगोर टाइप करचे ना यंगस्टर्स ने कालेंटी काणे इंग्लिश आणि काणेक काले म्हणजे लेडी फिश सिल्वर फिश ना ही काही ना पुढे काले टाइप केला म्हळ्या
स्टिंग्रे लायन फिश ही खंयची आबा लायन फिश रोहू वॅगुलन शेवट टाईप केला शेवट सांगला निवडल शेवट सांगला हाची गप्पी एंजल अंजल सांगला ने अंजल सांगला वय नी हांगा सेकंड थर्ड वन पळय काले ने एंग्लर ओके बास स्टिंग्रे कोई एलिगेटर गार मॉली सक्कर पफर फिश काले ई पुरा काले पफर फिश जालांगी ये काले कंचे जाला पो अरे वास्ता पूरा जपानाचे मसल्यो काही गप्पी एंजल ई इक्वेरियमचे एंजल ओके एंग्लर बास ही मसली आसा गुगलान पळोवचें बरें स्टिंग्रे आसा कोई ओके आसा गे ते सपोर्टर्स बस्तू जाणात एलिगेटर गार ही मसली गी एलिगेटर मसली गी मॉली सक्कर पफर फिश हे बारी कष्ट झालं काल एलिगेटर कन्सिडर करी दियांगी हाँ दिया नाव किती मग तुझे डॅनियल जोरानपाडी यांच्या आवाजानं मी डॅनियलला अभिनंदन पाठवूया थँक्यू गेम आता आम्ही उठताना निघताना बसताना Congratulations to the prize winners. Chris Will, Karate Neso, Rajesh and Glory. मंत्रानो आणि सैर्या दर्यानो देवर दीस दिवंक तुमकां समजतां उपकाराटाची 2 उतरां तुमच्या मुखार दवरूंक हांव संतोश पावतां हांव पयलें धन्यदेवा घरकां दितां देवान हो दीस आमकां आमचेर उतरल्या सर आशिर्वादा खातीर आमच्या बाळा रोनानाक पयस विजो संद केल्ल्याक ह्या बाजू तो कालच्या दिसा रोनानाक पयसान दिल्ल्या फादर लॉरेन्स कोटिनाक तुमचो हांव उपकार भोवडटां म्हज्या आनी ग्लोरेच्या आवय बापायचो आमच्या सर गरजांनी धैर्य आनी हादर दिल्ल्या पासत हांव प्रत्येक तरान उपकार आठयतां रोनानाच्या पदर मोतोरणेचो जैसन आनी विनूचो आनी तांकां ह्या कार्याक हजर जावंक जायनातल्यान वेळार पदर मोदन जावन तांच्या भोवती प्रतिनिधित्व केल्ल्या विल्ली बाप्पूचो आनी पिल्लमोशेचो हांव काजतान उपकार आठयतां आनी तांकां देव बरो करूं म्हणटा ग्लोरीच्या मम्मीचो तशेंच जिल्ली आंटी आनी मीरा आंटीचो हांव प्रत्येक तरेन उपकार आठयतां तांणी ग्लोरीच्या पुरुशपणांतल्यान आज पर्यंत ग्लोरीच्या आनी रोनानाच्या सर गरजांनी स्पंदन कर आयचे कश्टांचे दीस हाळू केल्ल्या पासत तांकां हांव देव बरो करूं म्हणटा जिल्ली आंटी मीरा आंटी तुमकां आमी ऋणी जावन आसा त्याच बरी हांव उपकार आठयतां आयवान दट्टूचो जिल्ली वनीचो आनी तांच्या कुटुंबाचो तांणी सूक्त वेळार आमकां बरें मार्गदर्शन आनी सरितीन धैर्य आनी हादर दिल्ल्या पासत हांव उपकार भोवडटां म्हज्या आनी ग्लोरियाच्या सर कुटुंबदारांचो दैजांचो सैर्य धैर्यांचो इश्टमंत्राचो भाऊ रॉकी सविता भाऊजी रोहन रेश्मा हांचो दोनी कुटुंबाच्या दोनी कुटुंबाचे सर बाप्पू मावशेचो मामा मामयेचो आनी आमचेर मोग दवर नायिल्ल्या सर आमच्या सैऱ्यांचो आप्त मित्रांचो तुमच्या हजरपणा मरिपात आमच्या संतोषान वांटेली जावन आयज संतोष जोडतो केल्ल्याक आमी सर तरान तुमचो उपकार आठयतां आनी बरें मागतां
सदांच आमच्या कश्ट नश्ट संतोषान आमचे संगी आसून सदांच आमचे ते बरें आशेवच्या आनी आज सोबीत तरान आयसो आमच्या रोनानाक आनी आमकां बरें मागिल्ल्या जिल्ली अकायसो हांव उपकार वाटयतां. आयचें हें खरें भोव सोबीत रितीन सोबोवन हो संभ्रम संतोश बरीत जावन कारण जाल्ल्या आमच्या कार्यनिर्वाहक MC VL पिंटसो तशेंच हांव उपकार वाटयतां हें हॉल साउंड्स लायट्स पाव केल्ल्या हॉलाच्या मॅनेजमेंटाचो सुसज्जीत कॅटरिंग वेवस्था द्वारे आमकां दोजोश केल्ल्या एरन कॅटरर्सांचो डॅन्सा द्वारे कार्य सोबोवन कारण जाल्ल्या ग्लोरीचे कझन सोनल सानिया सरिटा हांचो फोटोग्राफी केल्ल्या सशी फोटोग्राफी विडियोग्राफी केल्ल्या सुदर्शन बॅकड्रॉप केल्ल्या ग्लॅनी संभ्रमाच्या मागण्यान वांटो घेतल्या गुरकार प्रतिनिधी आनी सांद्यांचो आनी सैऱ्यांचो हांव उपकार वाटयतां आनी सर सैर्य धैर्यांक इश्ट मंत्राक परत एक फावटी देव बरें करूंक म्हणटा. तಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಬಂದ ಆಪ್ತ ಮಿತ್ರರಿಗೆ ಹಾಗೂ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. Glory by Kaisamo Gasagi. Thank you one and all. समेस्तसो उपकार बावडल्या ह्या जोड्याक cheer करूंक आसा. ताळयो तांणी मात्र दिल्यो. येस देव बरें करूं आनी मुटलो वेळ जेवणाचेर आशिर्वाद विशींग आनी जेवण सांगत आसतले. विशींगाक येत आसतना एका सलान म्हज्या रायट सायडीक एक लायन करून तुमी मुखार येवचे. भुरगे हांगा आसल्यार बेसांव मात्र दिया. देखून भुरग्याक किस दिवचे नाका. नेणटुले भुरगे भलायकेच्या दृश्टीन नंतर जोड्याक तुमकां उल्हास पटोवन मागीर जेवणाक उशीर. जेवण एक काउंटर आसा मासाच्या जेवणाचें काउंटर. रनवेचें जेवण कोणायकी जाय तर तुमी काउंटरा लागीं वचून विचारचें. ओके आर्यन केटरर्स मंगळूर हांणी रुचीक जेवण तयार केलां आसता. सुमेस्तनी बदोशी जेवण सेवच्या घरची उलो दितात. जेवण जाल्या उपरांत लाडू आनी आईस्क्रीम आनी एका काउंटरार आसा. हात धुवंक उदक पिवचें उदक हें सट्टड भायर आसा. कुटुंबाची लागशिल्ली जेवण जाल्या उपरांत रावा. बायला डान्स नाच नाचप कार्य आनी की अपुरबायचें करूंक आसा. देखून जेवणाचेर आशिर्वाद मागच्या आमी सुमेस्तां उबी रावया. लेनाच्या पाळण्यान दवरच्या संभ्रमान तुवें आमकां एकठांय केलाय. तुका आमी अर्घ दिता. संभ्रमाचें जेवण आमी सेवक वेता आसता आमचेर ह्या बाळाचेर ह्या कुटुंबाचेर ह्या जेवणाचेर आनी हें जेवण तयार केल्ल्या सुमेस्तांचेर तूं तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण सेविल्ले वरवीं आमचे मदलो मोग आनी बांद असो वाडून दी म्हूण आमी मागता. आयचें कार्य बऱ्या रितीन जाल्ले खातीर सोम्याक दिन वासून म्हणया. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. मोगा परिमिता सो करो. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सुमेस्तांनी बसचें. हांगासर विशिंगाक येत आसतना नो प्रेझन्स हे अनाउन्समेंट येदो. Shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but
sweetly. There shall be showers of blessing. Send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, oh, that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Come fly with me. We could run into the wild, feel the grass beneath our feet. Let the moonlight be your guide. Just come along with me. We'll find a place by the riverside, far from the noise and the city lights. So giving to love, giving to love, and come down with me by the waterfall. Giving to love, giving to love, come fly with me by the waterfall tonight. Come fly with me. Feel the raindrops on my skin while you whisper in my ear. Yeah, now my body's shivering. There's magic in the air.
the riverside, far from the noise and the city lights. So giving to love, giving to love. Come down with me by the waterfall. Giving to love, giving to love. Come fly with me by the waterfall tonight. Come fly with Run away to the water, run away to the water, run away to the water, the water. So giving to love, giving to love. Come down with me by the waterfall. Giving to love, giving to love. Come fly with me by the waterfall tonight. Run away to the water, run away to the water, run away to the water, the waterfall. Puffy cheeks, reddish nose, brown eyes and little toes. You came like a rush from a mountain glide. Your small hands reached out, crying with the sweetest sound. And you said, work like chamomile. And tears ran down my face with happiness that made me wanna say, alright, I will never let go. Even when you say so, I will hold your hand until my breath has stopped with time. Never gonna let go, not even if you say so. I will hold you close until forever says its last goodbye. Small steps, brave strides, fell down with a pretty smile. But my heart broke a little. Big dreams, high hopes, your laugh hit the right notes, and my soul starts to tickle. And in my head I've pictured you with all the crowns in light, but know that I would
puffy cheeks, reddish nose, brown eyes, and little toes. You came like a rush from a mountain glide. In the quiet of the morning light, we gather close, everything feels right. Laughter echoes through these walls. Love's the bond that carries us all. Side by side, we'll weather every storm. Hearts as one, forever safe and warm. No matter where this road may lead, family is all we'll ever need. Memories we build day by day, little moments never fade away. Through every trial, joy and tear, together we grow year by year. Side by side, we'll weather every storm. Hearts as one, forever safe and warm. No matter where this road may lead, family is all we'll ever need. And together, strong and true, every dream is brighter with you. The love we share will always stay, guiding us along the way. Side by side, we'll weather every storm. Hearts as one, forever safe and warm. No matter where this road may lead, family is all we'll ever need. Side by side, we'll weather every storm. Hearts as one, forever safe and warm. Safe and warm. No matter where this road may lead, family is all we'll ever need. Family is all we'll ever need. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane a masterpiece. Oh my love, I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. Would you laying me down to the dead and buried on the edge of your knife, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so wild. We'll be ordinary. You got me kissing the ground, we're in sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found hopeless hallelujah on this side of heaven's gate. Oh my
laying me down to a dead and buried on the edge of your night, staying drunk on your vibe. लय बरो दनपार येवन तुमकां असो मेस्तांग हांव शॉन सळडाना या आईच्या भुरग्याचो हांव जावन आसा माम आणि हांव सारी दिसतना आईच्या भुरग्याची हांव आसा आकय आकय न्ही मावशी आमी दोगांय ग्लोरियाचे कजिन्स. आज हे भुरगे जावन आमकां बारी बारी खुशी जावन आसा. हांव थोड्याशा टायमा उपरांत एक माम जालो. एका भुरग्याचो माम जाता म्हणटाना ते काले म्हणटात व्हडली विशय. आमचे कजीन आमच्या वाटत खेळून आसले, आमच्या वाटत हांसून आसले. आज एक मम्मी जाल्या बारी संवसाराची खबर ती. सो काले म्हळ्यार लायक ते आतांय भुरग्यान थांबता. सो ताका एक भुरगे आसा. सो ताका ताणें सांबाळून चेंगी आमी ताका सांबाळून चेंगी आमकां कळ्ळें. आमकां अशें भोगता की आमचे भयणच आतां भयणीक भुरगे आसा पण आमकां ते प्रोसेस करूंक मातसो टायम लागता. आमकां ते भयण आसले आनी की भयणच आसा पण ताजे भुरगे आतां ती आमकां मातसो लागशिले म्हणून जाता. तशें काले करचें जाता. So we are grateful that we became Bappu and I became Moshi. येस देवा गर्गा बारी बरें जाला. फंक्शनय बारी बरें जालें. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. थँक्यू. भुरगे म्हळ्यार म्हाका भोव खुशी. म्हाका 2 जाणां भुरगीं आसात. ल्हान भुरगीं चड मोगाची. भुरगीं ल्हान आसतना भोव खुशी जाता, रडतना हसतना पुरा. पूण व्हड जाल्ल्या उपरांत इल्ली दोस्तात इल्ले किरकिरी जाता आनी ल्हान आसतना भुरगीं बरो न्हीद काळाचें पडटा. पूण तिंतू भुरगीं व्हड जाताना आनी आमकां प्राऊड फील करतना मस्त खुशी जाता. थँक्यू. देवान दिल्लें देणें जालें भुरग्यांचें येणें एका कुटुंबांत एक संतोष, ताज्या वडिलांक एक अभिमान, एक सोबीत सुंदर कार्य आमी ताचो भाग घेतलो. संतोष जालो, व्हडलो संतोष आनी बरो अभिमान जालो. देव बरें करूं. देव बरें करूं. देव बरें करूं. देवान दिल्याशिवाय मनशाक कधीच घेवंक साध्य जावचें ना. देवाचे निर्मणे असल्यार जे देव दिता आणि मनशाक आसाद असले देव साध्य करता. ताच्या आशिर्वादच एक भुरग्याचे देणे जावन आमकां भोव जाता. ग्लोरियाक चरको जाय लगे चडून आनी मागीर राजेशाक नेक्स्ट जाता चेडू चेडू म्हळ्यार चेडू नेक्स्ट जाता. नेक्स्ट 2 वर्सांनी परतून ट्राय केला. So we are happy. 25th December. But fear isn't the only deal. With faith and trust inside, you can rise, navigating the stormy skies. Currents of life all show the way. Seek your faith, know that it may sway. The more you fight the flow, the more you grow tired. At times surrendering helps you become inspired. Float or sink, it's in your head. Trust the path, don't fill with dread. Every wave a story told. Fear to faith, watch it unfold.
of